इंडियन रेसिंग फेस्टिवला खातीर मुरगांव ट्रस्टी सर्किटांत मंत्रिमंडळाचो बावटो. मायनिंग डंप वेवस्था करूंक डंप उखलूंक टेरीचो सल्लो. दिवाडे जुव्यार कोटीतीर्थ. टॅक्सीवाल्यांची परवरी निदर्शनां. टॅक्सी पॉलिसीचेर चर्चेक 10 सप्टेंबराची दिल्ली डेडलायन. मुख्यमंत्री म्हणटा 8 दीस वतले, संघटनां कडेन उलोवनूच थारायतले, विश्वास दवरात. सभापती पदा खातीर 23 सप्टेंबराक सरकार पक्षाचो उमेदवार. सूत्रां म्हणटा आमदार गणेश फ्रंटरनर, आमदार एल्टन विरोधकांचो उमेदवार. वेंचणूक 25 सप्टेंबराक. 2016 दीपाली मेहताच्या खुनाचे केसीत विजयेंद्र आरोंदेकर हायकोर्टान निर्दोष. मडगांव एडिशनल सेशन कोर्टान फर्मायिल्ली जन्मठेप. काबदे राम दर्यार जाल्लो खून. नवभारत साक्षरता कार्यावळी वरवीं गोंय साक्षर घोशीत. लिटरसी रेट 99.7%. SCERT संचालक उलयली. बागा कळंगुटे शॉपांनी डुप्लिकेट काजू एफडीएन केले जप्त. कळंगुटे 9 बागांत 10 शॉपांचेर एफडीए रेट. 3 रेस्टॉरंटां बंद. 20 ते 50 हजाराची फायन. कोडार प्रस्तावित आयआयटीच्या वाठारांत एसटी रावतात तेच कित्याक टार्गेट. मुख्यमंत्र्याक चुकीची माहिती. मुख्यमंत्र्याच्या वक्तव्याचेर थळावे फुर्योज. इस्रायलाचे हमास फुडाऱ्यांचेर कताराचे राजधानीत हल्ले. 5 फुडाऱ्यांक मरण. अरब राष्ट्रांनी केलो निशेध. तेवटेन रशियेचे ड्रोन पोलंडाचे हवाई वाठारांत. नवे संविधान सुधारणा जाय. 30 वर्सां सगळ्या फुडाऱ्यांची मालमत्ता चौकशी जाय. नेपाळांतल्या आंदोलनात तरणाट्यांची मागणी. जुईज सुशीला कार्की नवी फुडारी. नेपाळा उपरांत आता फ्रांसात हिंसाचार. 200 मायज लोकांक अटक. 80,000 पुलिसांची गस्त.